काणकोण येथील गालजीबाग समुद्र किनाऱ्यावर कासवानी अंडी घातली आहे। या समुद्र किनाऱ्यावर स्वच्छता आणि पर्यटकांची संख्या तुलनेने कमी असल्याने कासवांसाठी या ठिकाणी पोषक वातावरण आहे। आमचे प्रतिनिधी विशांत प्रभू गावकर यांनी घेतलेला हा आढावा। काणकोण तालुक्याच्या पैंगीण पंचायतच्या एरियेत गालजीबाग बीच व गोया भितरले एक बरो बीच बरो लांब बीच असा आणि म्हाका गोंयच्या बीचाचे तुलनेन सगळ्यांच्या बेस्ट बीच क्लीन असा तो गालजीबाग बीच म्हणल्यार कांयच वायट ठरचें ना, सामको एकदम क्लीन आहा। हाजे पयलीं हांगा तसो क्लीन नाशिल्लो आनी तेन्ना काँग्रेसचे लिडर जनार्दन भंडारेन ताचे टिमीन हांगा येवन बोवाळ घाल्लो की हांगाची दुर्दशा जाल्या ती पळोवपाची ना, क्लीन बीच ना, सगळी गार्बेज आशिल्ली। आनी ही आमी न्यूज इन गोवाची हायलायट करून दाखयली, ताचे नंतर हांगचे बिचीचे चेहरा मोहरा चेंज जाला, सामकी क्लीन बीच। आनी हो कासव हांगा अंडी घालपाक येता आनी ताका लागून हो रिजर्व बीच जे आसा कासवा खातीर, हांगा कसलोच आवाज येवंक जायना, कांय बोवाळ करूं येना, आनी तशें व्हडले पर्यटक येवपाक जायना। त्या प्रमाणे हांगा व्हडलेशे पर्यटक ना, आनी पळय हांगा कासव आपली अंडी घालपाक हांगा येता। तांची ते अंडी घाल्ली ती सगळी घाल्ली आसात आनी हांगा तांणी ब्लॉक करून दवरले आसा, आनीक कडेकोट बंदोबस्तूय आसा। पूण खरें हांगा येवन आयज बरें दिसलें की हो बीच इतलो क्लीन आसा, तुमकां कांयच भुरचेपणटी मेळची नात, आनी गोंयचे भितर सगळ्यांच्या बरो बीच हो म्हणल्यार क्लीन बीच म्हणल्यार वायट ठरची ना। तशेंच बाकीचे जे बीच आसात ते बी अशेंच क्लीन उरपाक जाय, कारण देशी विदेशी लोक भरपूर येतात आनी हो जर क्लीन ना जाल्यार भुरशेपणू दिसतात, पूण हांगा पळोवपाक बरें दिसता। तशेंच हांगा वादळान वादळ आयिल्लें, व्हडलें तुफान जाल्लें आनी तेन्ना कांय सुरीचे रूख कोसळून पडिल्ले आनी ते अशे बिचार पळोवन आशिल्ले कितलेशीं वर्सां, दोन तीन वर्सां। आनी ही आमी न्यूज इन गोवाची हायलायट करून दाखयली, ताणे नंतर खंय तरी तांकां जाग आली ऑथॉरिटीक आनी ताणें हे पळय हे रूख जे आसा ते कट केल्या आनी सायडी हाडून उडयल्यात, हें ताणी बरें केलें। पूण जो मेरेन पर्यंत खंयचे तरी चॅनलाचेर न्यूज येना तो पर्यंत अशीच ती झाडां दर्यार समुद्र किनाऱ्याचे पडी उरतात आनी कोणाचें व्हडलेशें लक्ष उरना। ताका लागून लोकांची मागणी आसा की बाकीचे जे बीच आसा थंय बी जे जे रिपोर्टर खंय लागीं आसा ताणें वचून हे न्यूज करपाक जाय खरें म्हणटा जाल्यार, कारण ट्युरिस्ट जेन्ना येतात तेन्ना जर निवळसाण जर ना जाल्यार लोकांक बरें दिसना, आनी निवळ जर उरत जाल्यार ट्युरिस्ट तांच्या गांवांत वचून सांगतात की आमी गोंयान गेल्ले बीच बरें सुंदर आनी निवळ आसा म्हूण। तशीच ही थोडी झाडां डेंजर स्थितीन आसात, ही तुमी पळोवपाक शकतात, दर्याचें उदक मारून मारून हिची झाडांची मुळां दिसतात, आनी ही झाडां केन्नाय कोण दुर्घटना जावपाक शकतात खरी म्हळ्यार ती कट करून काडची, जे डिपार्टमेंट आसा ताणें हातूंत लक्ष घालचें, कारण ही डेंजर झोनान आसात, ती तुमी पळोवपाक शकतात कशी व्हडलो रूख आहा आनी कोणाचेर पडून कोण मरूंक शकता। अशेंच लोकांनी हे कर्मचारी आसात निवळ करपी तांचें अभिनंदन केलां की क्लीन दवरलां म्हूण। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।